कुडचडे बेकायदेशीरपणान घातक कोयर व्हरपी ट्रकांक थळाव्यांनी आडयले उपरांत तणाव निर्माण जालो. थळाव्यांनी सैम आनी भौशीक सुरक्षतायेच्या नेम मोडप्या विशीं हुस्को उक्तायलो. योग्य कागदपत्रां बगर आनी सुरक्षीत परिस्थितीत कोयर व्हरतात असो दावो थळाव्यांनी केलो. थळाव्यांच्या निशेधा उपरांत फुडल्या चवकशे खातीर ट्रक थळाव्या पोलीस स्टेशनांत व्हेल्यात. ताकतिकेन काम जाग्यार घालपाक लागून लोकांच्या जिवाकडेन खेळ कित्याक? पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. सेगीत 18 वर्सां सावन कुंकळे वाठारांत हो वेस तशाच्या तसोच आसा. अधिवेशनात हो मुद्दो मुखार हाडून सुद्दां फक्त आश्वासनाच मेळिल्लीं. अखेरेक संबंधित जाग येवन हो विशय जाग्यार घालपाक हात घालोच. 16 कोटींचो हो प्रकल्प ताकतिकेन करपाक लागून लोकांच्या जिवाकडेन खेळ चलयिल्ल्या वरी काम चल्लां. लोकांची सुरक्षिताय मतींत दवरनासतना हो वेस्ट व्हरपाचें काम चल्लां. आतां आमी आसात ते कुडचड्यार आसात आनी कुडचड्यार लोकांनी जे ट्रक जे आसा ते आडायले कडेन आसात आनी हे ट्रक खंयचे जे कुंकळेचो जे इंडस्ट्रियल स्टेटींग जो सनरायज झिंकाचो जो हॅजार्डस वेस्ट आसा हे जे खंय तरी ऑप्शन जाले आनी ते सरकारान आतां व्हरपाचे केल्ले कडेन आसा आनी ते व्हरता आसतना हे ट्रक जे आसा ते कुंकळी साकून इंडस्ट्रियल स्टेटी साकून भरून व्हरताले ते कुडचडे लोकांनी आडायले कडेन आसात. हांगा हो जो हॅजार्डस वेस्ट आसा हो खरोच हार्मफूल आसा. हो असो व्हरोंक जायना. ताका सायंटिफिकली जे भशेन गाडी जाय आसता ते भशेन ती गाडी इन्सुलेटेड जाय पडटा. त्या हेजे पयलीं सुद्दां व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो पूण कितल्याश्या लोकांनी वाटेर तो आडायलो. जेन्ना मनोहर पर्रीकर CM आसलो त्या टायमार हो व्हरपा म्हूण केल्लो आनी तयार बी सगळी जाली आनी व्हरता आसतना खंय तरी लोकांनी हो हॅजार्डस वेस्ट हाडटा म्हणून पयलींच लोकांनी अपोज केलो आनी तो बंद उडयलो. पूण आतां जो सरकार आसा ह्या सरकारान परत एक टेंडर काडलो 16 कोट्यांचो आनी तो व्हरपा लागले कडेन आसात. आनी हे व्हरतना आज कुडचडेच्या लोकांनी हो हाडायलो. खरेंच सांगपाचें म्हणलें जाल्यार हो जो हॅजार्डस वेस्ट आसा हो हार्मफूल आसा आनी हो ते भशेन व्हरोंक जाय सायंटिफिकली. जी इन्सुलेटेड गाडी आसा हितून घालून पूण कॉन्ट्रॅक्टरान कितें केला बेश्टी ट्रकांक घालता आनी व्हरतात आनी हे जे खंय तरी लोकांक तो त्रास जावपा लागलो तो पडपा लागलो म्हणूनच लोकांनी हो हाडायले कडेन आतां पळोवया हो व्हरोन जातलो व्हरतले काय ना म्हणटा. कित्याक सद्या कुडचडे पुलिसांनी हे जे ट्रक आसात हे सद्या आपल्या कस्टडी घेतले कडेन आसा आनी थंय ते पुलीस स्टेशनार हाडून दवरले कडेन. आतां पळोवया कितपत हे सुट्टले ते खाली करता काय ना म्हणून ते पळोवचे पडटले. आतां पळय हे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन म्हणून आसा न्ही तें सद्या आमच्या कुडचडकारां साम स्कॅनरा अंडर आयला. तेजे नांवान जी कितें अंदाधुंदी चल्ल्या पळय ती म्हाका खबर ना. आतां ट्रकाचेर हांव कांय उलयना पूण आमी जेन्ना पळयलें तेजेर कितें आसा झिंक म्हणून आसा. झिंक म्हळ्यार आनी खंय तरी झिंक प्रोसेसींग कंपनी ते वता. सो झिंक म्हणटा आमी जाणा सामकें डेंजरस केमिकल. वॉटर पोल्युटींग मेन म्हणटा झिंक आनी लेड. आतां हे जर तुवें ट्रक पळयलो त्या ट्रका ड्रायव्हरा हितून भितर लोड कितलो आसा कितें कांय खबर ना आनी टनेज चॅक करनासतना लोडिंग केला. सो फाल्यां जर हेजेर पावस पडलो हें झिंक तें सकयल वतलें आनी आमगे उदकां वतलें आमगे सगळें उदक पेड्डें जातलें. फाल्यां तें उदकां तें नुस्त्या पोटां गेलें तें नुस्तें आमी खातलें. सो हें कंटिन्युअस प्रोसेस एका वयल्यान दुसऱ्याचेर वता. हेजेर कांय ना कोणा एक्शन ना कांय ना. ट्रॅफिक पुलीस एक्चुअली काम हे ट्रॅफिक पुलिसान करपा ते आमगे भुरगीं करतात. कितें करप आतां आमकां सद्या अशी कुडचड्या परिस्थिती आयल्या की पुलीस स्टेशन बंद करपाचें आनी आमगे भुरग्यांक पुलीस स्टेशनार व्हरोन बसोवपाचें आनी उपाय कांय ना. अरे भुरग्यांनी एवरी टायम भुरगे येवन रस्त्यार ट्रक आडयता जाल्यार पुलिसांनी कित्याक जाय? गरज आसा कितें पुलिसाची? कांय ना. आनी इतलो माल जो भरून वता आनी तो आतां कुंकळेच्यान हाडला तो पिसुल्ले वचपाचो म्हळ्यार रस्त्यार रस्तभर घालत वतलो तो. सकाळीं एक व्हिडिओ पळयलो दंपरा वयलो आमगे संकेत जालो तो थंय बॉब मारता कळसू पडलो म्हणून. म्हळ्यार रावप आमी कशें हांगा कांय कळना म्हाका. कांय हिशोब कळना कितें करप म्हणटा तें. कितें लोकांक ग्रांटेड धरता. पयलीं मायनींग चलतालें बेफिकर म्हणटा तशें आमी. कितें आसता ना कितें आसता जाणा मरे कुडचड्या लोकांक म्हणल्यार हांव बी सांगपा म्हणल्यार कांय ना. आमगे कुडचड्यार परिस्थिती आसता जाल्यार आमगे कुडचड्यार आवय बापूय कोण ना. आमगे बापूय आसता खंय भोंवता म्हणून म्हाका खबर ना. आनी एवरी टायम हांव तेजेर स्टेटमेंट करता पळय लोक म्हणटा हांव कितें पर्सनल लायब्ररी काडटा पूण आमी करप कितें? कांय ना हांगा कांय ना. अंदाधुंदी चल्ल्या. पुलीस स्टेशन आसा कुडचड्यार. पुलीस स्टेशना कडल्यान 50 मिटराचेर जर अशी इल्लिगल कामां चलता जाल्यार उरलें कितें? 2 नंबराची गाडी येता कचऱ्याची कळ्ळें तुका कोणा खबर ना. आतां 8 दीस जाली ह्यो गाडी चलता. वयल्यान ते विचारता गव्हर्मेंटा म्हणून पळय हें फिल्मींग आनी तांचे कडेन एक पेपर ना. तो कितें सांगता ड्रायव्हर कितें सांगता? तो आपूण भायर सरना. तो कोण पुलिसांक फोन करता तो SP फोन करता तो ड्रायव्हर हेका पात्रांवाक फोन करता कंपनी हेका फोन करता पूण तो भायर सरना गाडयो. तुमी कित्याक म्हणून आडयलेले गाडये? कचऱ्याच्यो 2 नंबर गाडयो पळयले कुंकळेच्यान पिसुल्ली वयता. कुंकळेच्यान वता हय. पिसुल्लेच्यो 10 गाडयो आनी कुंकळेच्यो 5 गाडयो आनी कळमाच्यान पंकज म्हणटा ताणें म्हाका फोन केला
पंकज म्हणतो कळमाचो त्याने फोन केला आपणा ट्रान्सपोर्ट म्हणून आम्ही ट्रान्सपोर्ट जाल्यार सोडटा तूं किती डिमांड करता काय म्हणपाक लागला मग काय डिमांड ना पेपर दाखय आनी गाडी सोड ओके आनी आतां आमचे आमदार आहा मिनिस्टर आहा तो न्हिदला. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार.